बेटर फोंडा ही संस्था फाटल्या 3 वर्षा साकून कार्यरत आसा। सांस्कृतिक वांगडा समाजकार्य खेळ आणि हेर मळांचेर तांचो म्हत्वाचो वावर जाता। 20 सप्टेंबराक बेटर फोंडान रक्तदान शिबीर घडोवन हाडिल्लें। ह्या रक्तदान शिबिराक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळिल्लो। बेटर फोंडा संस्थेन फोंडेच्या उपजिल्हो हॉस्पिटलाच्या सहकार्यान हो रक्तदान शिबीर घडोवन हाडिल्लें। आज हांव हांगा आयिल्लो आसा बेटर फोंडा मार्फत। तुमी हांगा ब्लड डोनेशन कॅम्प सुरू केल्लो आसा, बरें कार्य तुमी करतात। स्पेशली सद्या आमकां प्लाज्माची गरज आसा फॉर कोवीड पेशंट्स बरें जावपाक लागून, कित्याक कितलेशे पेशंट आमगेले मरतात प्लाज्मा नासून। आनी लोकांक मातशें तुमी प्रोत्साहन दिवन प्लाज्मा दिता, ते जीएमसीन पावता, ते जीएमसी मार्फत ते सगळे पेशंटांक पावतात। ह्या बद्दल हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा। हांवें ह्या पयलीं खूब फावटी ब्लड डोनेशन केल्लें आसा। ब्लड डोनेशन करतकच वेगळे तरेचो आनंद जाता, जेणे करून कोणाचो जीव वाचूंक शकता जावं कोणाक खंयचो गरज पडटा तेन्ना ते खंय हांगा थंय सोदपाची गरज ना। ह्या सारक्या संस्थेन जेन्ना अशें डोनेशन अरेंज करता पयलीं तेन्ना तांकां कॉन्टेक्ट केल्या पुरो सगळ्यांक खंयच्यानूय ब्लड डोनेट गावता। सो म्हाजो सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की कोणें फुडें युवा भुरग्यांनी फुडें सरोन ब्लड डोनेट करचो। कोवीड पॉझिटीव आयिल्लो, कोवीड पॉझिटीव पेशंट आशिल्लो। हांव खूब फाटल्या म्हयन्यान म्हाका डिस्चार्ज मेळ्ळें 18 तारखेक। 4 तारखेक पॉझिटीव आयलो, 7 तारखेक जेन्ना 7 तारखेक म्हाजो रिजल्ट आयलो आनी मागीर 15 दीस हांव फर्माकुडेर IIT कॅम्पसान हांव क्वॉरंटायन उरलो। आनी मागीर 18 तारखेक हांव डिस्चार्ज जावन घरा कडेन आयलो। मागीर हांव 25 पर्यंत होम क्वॉरंटायन आशिल्लो आनी मागीर बरो जालो, रिकवर जालो। आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत जी आसा, तांणी आवाहन केल्लें की जे कोण कोवीड पॉझिटीव जावन रिकवर जावन आयल्या तेंच्यांनी आपलो प्लाज्मा डोनेट करचो म्हणून। सो त्या दृश्टीन हांवें विचार केलो की हांव म्हाजो प्लाज्मा दान करतलो, कारण एक प्लाज्मा डोनर जर आपलो प्लाज्मा डोनेट करीत जाल्यार त्या प्लाज्मा पासून तुमी 2 ते 3 मनशांचो जीव वाचोवंक शकता। सो हांवें विचार केलो की व्हाय नॉट, हांवें कित्याक दान करचें न्ही। सो विचार करून हांवें GMC वचून प्लाज्मा डोनेट केलो आनी आमचे जे सुदेश नार्वेकर बाब आसा तांच्यानी म्हाका खूब मदत केली, खूब हेल्प केली, खूब सपोर्ट केलो, तांचो हांव ऋणी आसा, आभारी आसा। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे।